हेजे बाबतीन आमी एक कॉलिंग अटेंशन घातलेलो मर्ड हावजाचो तो स्पिकरान घेवंक ना अजून पर्यंत आनी आमी परत परत रिक्वेस्ट करताले कारण आयज कितें जाल्लें आसा कितलीशी मर्ड हावजीस आसा ती वेरी डेंजरस सिच्युएशन आसा आनी ती कॉलेप्स जावपाची आतां पावस इतलो पडला म्हटल्यार गोंयान इतलो पावस म्हाका दिसता खूब वर्सांनी पडलो आसा जो पावसाचे आयज प्रमाण आसा तो खूब वाडला आनी ताका लागून चडशीं जी मर्ड हावजीस आसा ती सामकी हें जाल्या जाम जाल्या सो केन्ना पडत नेम ना सो ताका लागून आमी लास्ट टायम पासून डिमांड केल्लो की सर्वे जावचो खंयची खंयची अशी रिस्की आसा ती आनी तेंचे खंय ना खंय आमी तांकां दुरुस्ती करपाक लागून हॅल्प करपाक जाय अशें आमी सरकारा सांगलेलें कारण एक दोन न्हू अशीं कितलींशीं आसा जांकां आयज प्रॉब्लम जाल्ले आसा आनी आमच्या मतदारसंघान न्हू गोंयान आख्खे कडेन आसा आनी हांव परत एकदां डिमांड घालतलो की बाबा तांकां बेगिनच्या बेगीन दुरुस्ती जावपाक जाय.